Hello, friends. Uh, just I came across this news. Churchill Alimov saying that we should be grateful to Portuguese. We should salute the Portuguese because they gave us the gift of Portuguese passport. म्हणजे आम्ही पोर्तुगेजांक सलाम करूंक जाय. तांच्यांनी आमकां पोर्तुगेज पासपोर्ट दिलो गिफ्ट कसो नाल्यार कितले गोंयकार गरीब उरपाचे हे तकलेन सुटल्यात ते. नॉट ओनली चर्चिल अलिमाव. Many Goans think that Portuguese gave us a gift in the form of Portuguese passport. You tell me, 460 years they ruled us, they looted from this land. It is their duty to give us what they have given. And it's not a favor they have done to Goans. It's their duty. पोर्तुगेज पासपोर्ट गोंयकारांक दिवन तांच्यांनी फावर करूंक ना. 450 वर्सां मायज ह्या जमनींतल्यान लुटलां तें तरी तांच्यांनी रिटर्न करूंकूच जाय. गोंयकारांक गरीब केल्या ह्या गोंयांतूच आसलेल्या व्हडल्या जातीच्या लोकां बरोबर ह्या गोंयां लुटून आनी गोंयचे जे आमचे आसलेले ट्रायबल्स जावं गावडी कुणबी हांकां लुटून हांची जमीन लुटून ते गिरेस्त जाल्ले. पोर्तुगेज पासपोर्ट दिवन तांच्यांनी कांय फावर करूंक ना. आमकां गिफ्ट न्हू तो दिवंकूच जाय तेंच्यांनी आनी त्या जाग्यांचेर वचोन आमी जोडूंकूच जाय. आमची गिरेस्तकाय उरली ती परतून हाडूंकूच जाय. सो पुर्तुगेजांक सलाम आनी करची न्हू. लुटले आमकां गरीब करून गेले. थोड्यांकूच गिरेस्त दवरले जे तांचे चोमचे आसलेले तांकां गिरेस्त दवरले. बाकीच्यांक गरीब दवरले भिकारी केले. पुर्तुगेज पासपोर्ट करून ते तरी आमकां परतून ती गिरेस्तकाय हाडूंक मेवता. सो असले नाका जाल्ले उलोवचे न्हू. जायते गोंयकार चिंतात पुर्तुगेजांनी फावर केलो न्हू. फावर न्हू. इट्स देयर ड्युटी.